देवाचे वेळी सोरी हांव येता, कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. तुजो उस्वाळ मोचेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण कळय. देवाचे वेळी सोरी हांव येता, कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विस्वास दवरून हांव येता, देवाशी विस्वास दवरून हांव येता. आयज आमी मागणें करुया फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत तेचपरी बेबी मेरी आनी बाबा जोसफ हांच्या ओतम्या पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सोना सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थना. कणवड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचे दोयाल दीस घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर. बाबार्थान बरवा शान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कोर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देव हीं उतरां उलयलो. ताणें म्हळें, हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली गुलामपणाच्या ठिकाण्यांतली भायर काडली. म्हजे भायर तुमकां आनीक देव आसचे नात. मुर्ती घडोव नाकात. वो वयर मोरबार वो सकला पृथ्वीचेर वो पृथ्वी पोंदल्यान उदकांनी आसात त्या कसल्याच वस्तूंच्यो मुर्ती करूं नाकात आनी तांचे मुखार साश्टांगी पडूं नाकात. तांकां बसूं नाकात. कित्याक हांव सर्वेस्पर प्रेमाशाचो देव आनी म्हजो द्वेश करतल्या थंय बापाच्या गुन्यांवांक, भुरग्यांक, नातवांक आनी पंटुकांक खास लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक माप नासलेली काकूट दाखयता. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें नांव सबुसुबें घेता त्या मनशाक खास लायनासतना रावचो ना. सोनवाराचो उगडास दवरात आनी तो देवाक भेटोवन सांबाळात. 6 दीस तुमी घास घेयात
आनी वावर करात, पूण 7वो दीस सर्वेस्पराच्या तुमच्या देवाक भेटयलोलो सोनवार जावचो, त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय। तुमी तुमच्या पुतांदोवांनी, तुमच्या चाकरांनी आनी चाकोरणींनी व तुमच्या जनावरांनी आनी तुमच्या घरांत बिराक घेतलेल्या विदेशांनी, कारण 6 दीस भितर सर्वेस्परान रचलो स्वर्ग आनी संवसार आनी दर्या आनी तातूंत आसा तितलेंय, पूण 7व्या दिसा ताणें विसव घेतलो। ह्याच खातीर सर्वेस्परान सोनवाराचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र करून दवरला। सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या देसांत लांबाक तुमकां भोगच्याक तुमच्या आवय बापयक मान दियात। जिवेशी मारूं नाकात, पोरतभार करूं नाकात, चोरूं नाकात, तुमच्या पेल्याचे लोटीक गोवाय दिवं नाकात, तुमच्या पेराच्या घराची आशा धरूं नाकात, तुमच्या पेल्याच्या बायलेची व ताच्या चाकराची व चाकोरणीची व ताच्या बैलाची व ताच्या गाडवाची व कसलेच ताचे वस्तूची आशा धरूं नाकात। देवाचें उतर हे साबाब तुजी उतरां सोम्या सासणाच्या जिविताची, आनी एक पावट तुजी उतरां सोम्या सासणाच्या जिविताची। सर्वेस्पराची सोड बरी जिविताची गोठाय, सर्वेस्पराचे नेम सदांच कोरे नेमत्याची जाणवाय। साबाब तुजी उतरां सोम्या सासणाच्या जिविताची। सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष, सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोड, दोळ्यांचो उजवाड। साबाब तुजी उतरां सोम्या सासणाच्या जिविताची। Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय, Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय, Alleluia। बऱ्या उदार काळजान देवा उतर आयकून ते सांबाळात, आपले थिरायेक लागून पीक दियात, ती खरेंच सुभागी। Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक सोय सोय, Alleluia, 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 सर्वेस्पराक सोय सोय, Alleluia। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, माथे वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, वोमथल्याची वपार समजून घेयात। राजाचें उतर आयकता आनी तें समजना तो वाटेर बोंपलेल्या बिया सारको। देंवचार येवन ताच्या काळजांत बोंपलेलें तें काडून व्हरता। खोडपी जमनीर पडलेले बी उतर आयकता आनी रोखडेंच ते उर्बेन मानून घेता तो मनीस, पूण ताका आपणे भितर पाळनात आनी थोडोच वेळ थीर उरता। त्या उतराक लागून खास व धुमाळो येना फुडें ताचो विस्वास रोखडोच हालता। कांट्यांनी वोंपलेले बी उतर आयकता तो मनीस, पूण ह्या संवसाराच्यो दास्ती आनी गिरेस्तकायेची भूल उतर दामून दवरता आनी ताका पीक दिनात। बरे जमनीर वोंपले ते बी उतर आयकता आनी समजता तो मनीस, हो पीक दिता, एकाक 100, दुसऱ्याक 60, तिसऱ्याक 30। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मंगळबा भणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान देव इस्रायल लोकांक उगडास कोत्ता, कशे परी ताणें तांचो मोग केलो, कशे परी ताणें इजिप्तांतल्या गुलामपणांतली तांकां सोडयली। आनी फुडें म्हणटा देव, देवाचो मोग करता, देवाच्यो आज्ञा सांबाळटा, त्या मनशाक माप नासलोली काकूट मेळटा। आनी 10 मानमेंट जे आसात ते आमी वाचता आयच्या पयल्या वाचपान।
देवाची आज्ञा सदांच सांबाळूंक, पूर्ण काळ सांगतान देवाचो मोग करूंक देवाची कृपा आयज आमी मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आमकां सांगता की आमी देवाचें उतर आयकूंक जाय आनी समजूंक जाय. त्या उतराचें पाळप करूंक जाय. तें उतर देवाचें उतर पाळूंक जाय. खास वो दुमाळो येता जाल्यारूय आमी तें पाळूंक जाय. आमी सदांच देवाक थीर रावूंक जाय. संवसाराची धास्ती आनी गिरेस्तकायेची भूल पयस करूंक जाय. देवाच्या उतराक थीर रावूंक, देवाचें उतर सदांच आयकून पाळूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडोबेटोयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उडो सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांक सोरो बेठोयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुज्या उदारपण आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका भोगतांव. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सबकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एकटेने. आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल सोडना. तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेतांव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवांक. उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी. येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस केया.
आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांगली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घुटमट गोठुया, जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तार रोडे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्का बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोलीत मुखामोल पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोता, भाग्यवन ब्रिजेत आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालडेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान त्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्का आनी तुजें कुशेपण म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवत चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळून. सोम्या जेसू क्रिस्ता,
तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान दी सुबागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावूंक ये. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोल्या, सोर्गीतान तूं देवलोय सोदूंक म्हाका येयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका चुकोन गेल्ली. तुजे थंय व्हर म्हाका, पयस सोडूंक सोडनाका. सरपत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिणेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दर्येन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थोन आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सांत जोकीम आनी सांत आनाक नोवेनाचें मागणें. मोहिमेवून सांत जोकीम आनी सांत आना, तुका उलो मारतेल्यांक तुमकां खूद दाखयताय. आमी तुजे मुखार दिंबी घालून आमची आतांची गरज तुज्या आसऱ्या खाल घेवंक विनंती करतांव. सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग. सांत जोकीम आनी सांत आना आमचे पासत माग. देवाची खोशी आमी सदांच पाळूंक आमी मागतांव. आमकां देवाचें बोगसणें मेळूंक आमी मागतांव. आमचें मागणें देव रोखडेंच आयकोना जायत जाल्यार आमी मागणें करीत रावूंक आमी मागतांव. ओत्मीक आनी संवसारी आखातांक सांपडटाना आमी मागतांव. पिडेंतलीं आनी कोश्टांतलीं वाटावूंक आमी मागतांव. पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आमी मागतांव. आमचे गोराबे पवीत जावंक आमी मागतांव. आमचे फामिलीची राखण करूंक आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागतांव. आमच्या खासगी मागण्यां खातीर आमी मागतांव. आमची मागणी तुजे दुवे भाग्यवंतांक मोरये आनी सोम्या जेजू मुखार घाल. आमची गरज आमकां मेळसर आमचे खातीर मागणें करीत राव. सगळ्यां परस एक गरज म्हळ्यार ह्या संवसारांतली आमी सोडल्या उपरांत
आमी देवाचें रूप पळोवन तुजे मारये आनी सगळ्या सांता भक्तां सांगाता देवाक वाटाणूंक सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कश्टा मरणाच्या उगडासाक उतराबोरत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोवचें कोर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुझ्या पवित्र काळजा पासून करतो आमकां मेळो सारको वळतो फळ आमच्या मागण्यांचो आमी सोमेस कोरिताय बेट तुझ्या पवित्र काळजाक. मगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.